नंबर दे. किती जाण मरे हें भाजी मार्केट जें आसा हें तुमकां दिश्टी पडटा. हें आतां पळय तातूंत भितर सगळे तरेचे गार्बेज आसा. आनी तातूंत भितर आतां म्हाका हें सांगपा लागले हांगा आयिल्ले कडेन की म्युन्सिपालिटी हाडून हांगा घालता म्हणून. सो एक वयच्यान तुमी डेंगी जालें म्हणून सांगता, एक वयच्यान तरेतरेची दुयेंसाची नांव घेता. आनी हें सपोज टू बी द SGPDA द मेन मार्केट ऑफ मडगांव आनी फातोर्डा. ताची परिस्थिती तुमी आतां पळोवपाक शकता. आतां तुमी तर पळय लास्ट येलो दिसता पळय तातूंत हांगा भुरगीं रातची सांजची गाडयो शिकपा येता, स्कुटरी शिकपा येता आनी तातूंत भितर इतलें उदक भरिल्लें आसता. आनी तिळसांजचे तर हांगा जर कोण इलेक्टेड MLA, खास करून हांव मडगांवचो आमदार आनी फातोर्डेचो आमदार, हांगा येवन मातशें तिळसांजचे उबी रावा, हाफ पॅन्ट घालून, शॉर्ट पॅन्ट घालून. कसली जळारां तापता ती पळया. मागीर डेंगी जाली हें म्हणपाची गरज ना. दुसरी गोश्ट तो चीफ ऑफिसर मडगांवचो युजलस. हांव सांगता तुमकां की ताणें हें खरें मनशालें पळोवपा जाय आशिल्लें. तो तें बसता आनी कदेल तापयता आनी वता. हाजेर कितें सोल्युशन आसा सरकाराचें? म्हजें एक मागणें, सुमोटो कितें डिसिजन जावपा जाय हाजेर हेल्थाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी लोकांच्या दृश्टिकोनांतल्यान की हाजेर कितें तरी एक उपाय इमिजिएटली तात्काळ विदीन 24 hours हें लिफ्ट करपाक जाय. आनी हांवें फातोर्डान केल्लें, आज थंय गार्डन जालां. समज हें लिफ्ट करना न्ही जाल्यार मागीर म्हजेर FIR फायल केल्या जाता. हांव बंदोबस्त करता आनी म्युन्सिपालिटी दारां हाडून उडयता. हें 24 वरां टायम दिता, फक्त शेनवार आयतार सोडून. मातशें हाजेर कितें तरी उपाय करा.